सोम्याक दिवची काल संवसारची देवूळ आसतली सुविधांची इस्रायेली देव एकवटाव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळून सदां बागी जावं हातांचो वाव जावं फुलादी सुख दुखान जावं तुमकां स्वादी इस्रायेली देव एकवटाव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळूं सदां इस्रायेली देव एकवटाव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळूं सदां हालेलुया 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 सोता सो सदांच पासो सासणेची बेगीन सो सर्वे देणे सर्वांक मांडो सो मोग तो स्वादी सोम्या सो हालेलुया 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 Sărăspo तुमचे सोवे असो Mateo परमे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू आपल्या शिष्यालागे म्हणूंक लागलो म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो खरी एकलो सगळ्यांच्या राजान रिगा सोना बोगार जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बाबाची खुशी करता तो सगळ्यांच्या राजान रिगतलो देखून जो कोणी म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो खटपार आपलें घर बांदलेल्या एका बुद्दवंत मनशा बरी पावस वतलो आवड भरलें झड बरें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कश्ट पडोवं ना कित्याक ताची बुन्याद खटपार घाल्ली जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती फाळिना तो रेवेर आपलें घर बांदलेल्या एका मुर्खा बरी पावस वतलो आवड साडलें चड बरें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तें कोश्टून पडलें आनी सर सत्यानाश जालें ही उतरां जेजू उलोवन जाताना लोक ताची शिकोवन आयकोन विजमी जालो कित्याक अधिक आसलेल्या मनशा बरी तो शिकयतालो तांच्या शास्त्रां बरी तो शिकयनातलो देवाचे उदारे मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो मोगाच्या मेलिता आनी रोशन आज तुमी एक नवें जिवीत सुरू करतात एक कुटुंब बांदूंक तुमी आयकते जाल्यार कुटुंब गरजेचें आमी कुटुंबांत जल्मता कुटुंबांत वाडटा आनी थोडे फावटी कुटुंबांत मरता कुटुंबाचो आराम कितें म्हणटा विचारता एकलो बरयणार विन्सन चर्चिल आनी तोच जाप दिता एक सोलो चलयेच्या मोगार पडल्या वेळार कुटुंबाचो आराम आज मेलयता आमचे मेलयता आनी रोशन हे कुटुंबांत मुखार गेल्यात मुखार सरल्यात ह्या कुटुंबाची बुन्याद कशी जाली घराक एक बुन्याद जाय वोटी जाय ही बुन्याद कशी जाली बुन्याद मोग दुसरी कसं झालीच नाही शोभाय नाही शिकाप नाही गरजकाय कसलीच नाही अपट्ट मोग हे पोटी थी एक म्हातारे म्हजे बरी म्हातारे आयले दाराक बडयले घरचेच मनायली दाराक तेंगेलें पळयलें म्हाका तुमची वळख ना पूण तुमी थकल्या बरें दिसतात मस्त फोन केला जायचें भितर या इल्लें जेवा विशय घे आनी मागीर तुमचें फोन बीन जातशें या एक म्हणून अय बाय आमी तेगी जावन भितर सरना कोण जाय सांग
हांव मोग आनी तो ग्रेस काय तो जाणवाय आमी कोणे भितर हेजें सांग जाय सांगता म्हणाली दार बंद केलें वचून क्लिफ कडेन सारले क्लिफ म्हणलें काल दुवेचें काल उठलां आमकां पयशे जाय ग्रेस काय भितर पळय मेटिल्डा म्हणटे म्हणजे आमी काल सायबा ग्रेस काय पुरोय जाणवाय जाय न्ही ग्रेस काय कशी पयशे म्हणलें जाणवाय जाय न्ही मिशू बसून खंयच्यार बसून आयकतालें मम्मी डॅडी ग्रेस काय न्हय जाणवाय न्हय मोग हां जायत दुसरी दोगां जाणां ओपली भायर गेली दार तें गेलें तुमचे मदें कोण मोग तो भितर येवन दी तशें म्हणटा तेगी जाण उठले हांव एकल्या माता पळयलां मोगाक आरे बाय तुवें तर ग्रेस काय पळयली तो मा भितर सोरतो तुवें तर जाणवाई सांगली तो मा भितर सोरतो तुवें मोग म्हणून आमी सगळे भितर येयचे वय खंय मोग आसा थंय ग्रेस काय आसा नाजाल्यार करयेत आनी जाणवाय गरजेची पूण सट्ट गरजेची वस्तू मोग कुटुंबान आमकां मोग जाय जेवंक हांव मस्त अशेंच हांगा लागना हांव दुबय आसतना म्हणटालें फादर आमगेर बुकांक जेवंक मस्त आसा पूण मोग ना मोग गरजेचो कसलो मोग म्हणलें सवाल मोग दोन तरांचो आसा एक स्वार्थीक एक निस्वार्थीक स्वार्थीक मोग म्हणटा हांव मोग करता कित्याक तूं म्हाका जाय म्हज्यो गरजो तिर्सोंक म्हाका कोच्या लागून तूं म्हाका जाय तो स्वार्थी मोग निस्वार्थी मोग म्हणटा तूं म्हाका जाय कित्याक हांव तुजो मोग करता तूं म्हाका जाय कित्याक तुजो मोग करता निस्वार्थी मोग आज हांच्या मदें कसलो मोग कसलो मेळटा निस्वार्थी निस्वार्थी मोग त्या मोगा विशयांत पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सांग पावलो मोगा विशयान उलयता कितें पूर आसल्यार हांवें कितलें कसलें मोग तर ना म्हजें जिवन व्यर्थ आनी उपरांत तो सांगता मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग पूर मोगाच्यो गूण ते सांगता सो पयली बुन्याद मोग वण्टी कशेल्यो विश्वासपण एकामेका विश्वासपण दुबावडलो जेवसार तो तर घरांत गेलो घराची दसवाट जर तर पोती दुबाव करता आनी पोती दुबाव करता अंत तें कुटुंबां जिवन जा देखून ह्या घराच्यो वण्टी जाय जे विश्वासपण एकामेका ते विश्वास म्हाका तुजेर फातीन आसा म्हाका तुजे ते म्युच्युअल म्हणटात हे गरजेचें विश्वासपण बुन्याद मोग विश्वासपण वण्टी हांचे मदें कितें आसा मागणें जे कुटुंब सांगता मागता तें बाळटा आज आमची कुटुंबां पासळान जाल्यार कित्याक कारण टीव्ही पुरो टीव्हीचेर बसल्या पुरो म्युजीक मागणें घे मागणें बंद जालां वैयक्तीक मागणें न्हय कुटुंबीक सांगता कुटुंब सांगता म्हणून मागचें गरजेचें आमकां हर एकाक वेळ आसा मागणाक वेळ ना आनी आमी मागणी म्हणटा मस्त मागणी बायार शिकयली मागणी आतां ल्हान आसतना पटा कर म्हणी एकल्यान काबार करचें म्हणल्यार आनी एकल्यान म्हणटा त्या कितें जालां बदलावण जालें की आमच्या जिवितांत जावना आमी मागचें मागचें म्हळ्यार देवा कडेन उलोवचें देवा कडेन संबंद दवरचो देवाची खुशी जाणा जावंक प्रयत्न करचें ताची खुशी तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं जर आमच्या जिणेंत देवाची खुशी जाता करता तें आमचें जिवन बदलावण आसा देखून आज मेरेटाक आनी रोशाक खंयचें गरजेचें खंयचें विचारल्यार मागणेक विचार नाकात मागणें सांगता बांदता आज ती एकामेकाक काजार लागलो सगळ्यां दितात आनी एकलो आपणाक आपली पोती म्हूण घेता आनी एकलो पती म्हूण घेता हांचे मदें आसूंक जाय आतां थंय कुटुंबाची बुन्याद घालतात ताची बुन्याद जावन दी मोग वण्टी जावन दी विश्वासपण आनी थंय भितर आसून सांज मागणें
आमी तांचे खातीर तांच्या संतोशांत भाग्य सांगता मेळ्ळ्या आमच्या मागणें जावं दी देव तांकां सांबाळूं दी तांचें कातर जिवन सुखाचें संतोशाचें करूं दी आनी फळां दी करूं दी म्हणून आमी सुमेस्त मागया. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारूंक तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारता. रोशन आनी मेलिटा कोणूच बळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पै सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पै सभे उजीर तुमची कबलात उसारात. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मेलिटा तुका रोशन म्हजो पाती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र उजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान जोडिला ते मनशान मोडिनाय. मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासवणीची कुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. रोशन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. मोगाळ भाव भयणीनो पळय सभेचेर अख्ख्या संवसाराचेर आनी खेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जाल्या रोशन आनी मेलेटा ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीन वतो म्हणून सुरेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्या तुवें भाग्यवान पाप सैबा बिस्पाक येजाकाक आनी धार्मीक भाव भयणींक मेंसलाय. तांच्या ह्या वावरान ताका उर्बेन कर आनी तुज्या मोगान वर म्हूण मागता. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमचे बापा आमकां आयक. रोशन आनी मेलिटाच्या मदलो लग्न बांदव तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचून आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमचे मागणे आयक. रोशन आनी मेलिटाच्या सताच्या आनी निटीच्या मेटांनी सोलोन मोगान आनी समाधान चिनयेन पडजलोन आनी गुणान
भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलोन म्हूण मागता. विवाह आमचे मागणे ऐक. देवा, पती आणि पत्नीसो एकवटून क्रिस्त आणि पवित्र सभेक लग्ती जातात म्हूण तुवें शिकयलाय. रोशन आणि मेलिटाच्या हांचो काजारी जिवित संबंध जावन जेजू क्रिस्ताच्या आणि पवित्र सभेक आसची संबंध बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आणि मोगान एक आदर्श जावन म्हूण मागता. आमचे बापा आमचे मागणे ऐक. सगळ्या काजारी जोड्याचे मोग आणि विश्वास रास करूंक म्हूण मागता. आमचे बापा आमचे मागणे ऐक. आज हांगासर लग्नान एकवटायल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचे आणि तांच्या कुटुंबा बांदाच्या सोमेन सान्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावंक आणि माया मोगान जियो म्हूण मागता. बापे बापा आमचे मागणे ऐक. सजनाच्या आणि सर्पदुदरा देवा, ती तुझी भुरगीं रोशन आणि मेलिटा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्यांत तांचे तुज दयाळ दीस घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळेचेर जैत दवरूंक सर्गा सत्साच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. भेटता उंडोगुवाचो अर्पिता वायदकाचो स्वीकार कर बापा काणिगो भुरग्यांनी तुज्या अर्पणच्यो भेटता उंडोगुवाचो अर्पिता आमची दाना अर्पिता जीवन आमची नंदन कर मुलाले माता. कानिका सोवे आमची दाना अर्पिता जीवन आमचे नंदन कर मुलाले माता. खुशी तुझ्या काळजान सोलम काळजां बेगयता माया मोगान जियोंक तुजो आदार मागता. भेटता उंडोगुवाचो अर्पिता वायदकाचो स्वीकार कर बापा काणिगो भुरग्यांनी तुज्या अर्पणच्यो. बाबेन आमचें बलिदान सब जात्यो पांत असलें जावं म्हूण मागया. पृथ्वीच्या बापा संजो बरेच काळजान आमी तुका वमताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांय लाय तर तूं तसो खरो बापूय देखून तूं तांकां सदां एकवटिल्ली मायपासान सांबाळ. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आपली कळसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्वर आमच्या देवा देन वासुया. वर्षांनी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सपुत्र आनी सस्नाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका देन वासो फावो. हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमा जेजू सोवे मनशाक वानोदीक येवजी लाय तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगा ती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मोडना आनी पुरा जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या परचे लागीं स्थापलोय सगळ्या काळा काळी. गोत्रावती उजाणी तुज्या मोगाची त्या तुज्या उताप जण्याची दादल्या बैलसो लग्न संस्कारान
सुबोळ कोणा तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काकूट आशा वाडटा देखून सगळ्या देव भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्याक आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस पोतू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा उंच गीत तुका उंच गीत तुका सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय उंच गीत तुका उंच गीत तुका बापा तो गोरोस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगार ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुबेस घेया आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच बरें जेवण जाता आसतना ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिले आनी म्हळें तुमी सुमेस घेया आनी अंतल्यान पियेया ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्तेक खरें हे रगात पातकांच्या बक्षुले मेळच्या तुमचे बसो आनी सुमेस तुमच्या बसो तें वरावतलें हे म्हज्या उगडासा करात. Babato Sogot Pargatoya. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सर्वांची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव करून देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आम्हा सुमेस पवित्रत्व एकठांय कर आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगिवंत बापा लुईस पॉल्सोस आमचे गोवळे बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबो सोदर मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचे काकुलत कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखार मुळू पळोवंक फावो कर आम्हा समस्तांचे दाय कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे मये सांगती भगेवन झुजे तिसो पती भगेवन धर्मृता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकवना सर्ववेदार सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना.
लग्न बेसांत भितर सरून वेदीस अशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हणून सरेस्परा आमच्या बापा लागीं आतां आमी मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या स्वर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां एकवटायली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाचें येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच बाबार्थाचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलाय. तर रोशन आनी मेलिटा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी तुजे कडेन मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात.